हांगासर आसलेली लयराय, प्रसिद्ध अशी लयराय देवाच्या सायडीक सरकारी प्राथमीक शाळा जी आशिल्ली त्या शाळेक गळती लागली. बरेच दीस पावस जे पडटा त्या प्रमाणे गळती लागलेली आसा आनी त्या गळटेक लागून त्या शाळेचेर वयर कापेत घातला, पण तरी सुद्दां गळटी लागल्या कारणान गांवांतले जे लोक आनी सरकारी प्राथमीक शाळेचे जे अधिकारी आहात तेंच्यांनी थंयसून भुरग्यांक शिफ्ट करपाचें केलें आनी ती शिफ्ट करपा लागून तेंच्यांनी प्राथमीक हांगासर जी हायस्कूल जी आहा तितून शिफ्ट करपाक तेंच्यांनी केलें. पण काही तांत्रीक अडचणीक लागून तेंच्यांनी ती शाळा जी आनी भुरगे जी आहात तांकां ह्या बारीकशा जे ह्या जे हांगासर फाटल्यान तुमकां जागा दिसता त्या जाग्याचेर तांकां पालकांच्या सहमतीन हांगासर हाडलेले आहा. पण इतके 25 एक भुरगे हांगासर जे आसात आनी 3 एक टिचर आहात, पण त्याच्या प्रमाणे ज्या प्रमाणे हांगासर जे फाटसून जाग्यान जे भुरगे शिकता आनी ज्या कंडिशनान ते भितर आसात त्या प्रमाणे सरकारान बेगिना बेगिना जी शाळा आहा ती रिपेर करची आनी परत त्या भुरग्यांक शाळेक त्याच शाळेन वळोवपाचें, कारण जी परिस्थितीन ही भुरगीं शिकता तांकां खरेंच मोकळ्या आवाराची सक्त गरज आसा. प्रुडंटा खातीर Siddharth Kamble. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.